যে ওইলানই নেট এত লেখা ওই म्हजें नांव दुआर तोलिवेर हांवें पळय हिंगा नाल्ल फोडलो आनी आतां सगले रोदोल्फान म्हाका सांगलें मातशें हें कर म्हूण हॅल्प कर म्हण पळय म्हूण सगलें कहें कितें आतां म्हणजे आमी जाणटे जाले न्हू हें पळय ग्रावंड पळयता हें पळयता हिंगा सामकें सोफा हें घालतले बसपाक जाणट्यांक सगल्यांक आनी सिनियर सिटीजनांक जावं भुरग्यांक भुरग्यांक घेवन येवपाक आनी रोजगाराचो हेल्प आहा न्हू तो करून दाखयता आमी पळय कितें केलें आमी पळय इन्न मार कॅमरा कितें केलां पळय कितलें फास्ट केलां पळय काम थँक्यू कितें प्रोजेक्ट हय देव बरी सांज तुमकां सगल्यांक आमच्या गोंयच्या लोकांक तशेंच आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक आयज हांव हिंगासर येयलो मातशें काम कशें चलता पळोवपाक हिंगासर एक नॅट आसली आमच्या टायमार ही नॅट घाल्लेली आनी हेतून भुरगे शेवताले अशे फुटबॉल शेवपाक आनी टॅनीस शेवपाक आनी बास्केटबॉल आदी शेवताले कमले न्हू आतां कितें जालां न्हू आतां खुबशे आमच्या सिनियर सिटीजनांनी म्हाका कडेन मागला की थोडे कितें आतां सिनियर सिटीजन धांवंक शकना चड ताका लागून उबे रावन कसली गेम शेवपाक तांकां करपाक म्हणजे हांवें चिंतलें की तांकां क्रिकेट कशें करपाक आमच्या सिनियर सिटीजनांक शेवं दी म्हणून कमले न्हू कित्याक खुबशे लोकांक कसली तरी गेम शेवंक जाय आनी कितें आंग तेंचे हालोवंक जाय मातसो घाम येवंक जावो आनी कितें आसता क्रिकेट गेम अशी न्हू लायट बॉलाची लायट बॉल आनी उबेंच रावप अशी तर ह्या कॉनराक मारलो जाल्यार चार ओवरी थिंगासर मारलो तीन त्या कॉनराक मारलो जाल्यार दोन बॉल तशें करून न्हू आमी एक अशें करपाक गेले पांच ओवरीची वा गेम कशी म्हणजे अशें कवर आसा हें कवर करतलो सगलें वयल्यानूय करतलो कवर हें कवर करता प्लस हांवें चिंतलें हिंगासर एक सोलरी लायट घालपाक भुरग्यांक तशेंच हिंगासर मागीर बरें करपाक केलां बसपाक थोडे टायल्स घालून मातशें हिंगा बरें आमच्या सिनियर सिटीजनचें मातशें बॉडी हालपाक म्हणलें न्हू कित्याक आमी बरें म्हणल्यार क्रिकेट अशें तितलें बरें न्हू शेवपाक मात कितें आतां कितें तरी गेम एक्सायटींग गेम आसत न्हू जाल्यार आमी रोखडेंच पिकअप करपी कित्याक आमचे कालाफ्रान खुबशे बरे स्पोर्ट्समॅन आहा आदले आमचे फुटबॉल प्लेयर आहा मागीर आमचे व्हडले व्हॉलीबॉल प्लेयर आहा आनी कितें आहा तांकां फुटबॉलूय शेवं जाता तेंच्यान जाय जाल्यार कळ्ळें न्हू मात क्रिकेट कितें जाता न्हू तेंच्या तिंगाच उबो रावन तर शेवलो न्हू तुका म्हणजे बरें कशें तांकां धांवपाक आनी त्रास असो दवरला कळ्ळें न्हू भुरग्यांकय शेवंक जाता केन्नाय भुरग्यांनी शेवं जाता केन्नाय सिनियरांनी शेवं जाता तांकां टायमींग धरपाचो कळ्ळें न्हू तशेंच ते सायडीच्यान ग्रावंडाचे आमी आतां सद्याक हार्ड बॉल क्रिकेटाचो आमी एक पीच केलेलो आहा भुरग्यांक प्रॅक्टीस करपाक कित्याक आमचे भुरगे न्हू ऑल इंडिया पासून बरे आहा ऑल गोवा आतां ते चॅम्पियन जालेले आहा कळ्ळें न्हू ते येयलेले म्हाज्या फुड्यान आनी तांकां प्रॅक्टीस जाय प्रॅक्टीस करपाक तांकां कोर्ट जावं हार्ड बॉलाचो तोय हार्ड बॉलाचो कोर्टूय तांकां हें करपाक दिला कळ्ळें न्हू तिंगासर सांगलां हें कर म्हणून तशेंच एक हांव आतां आमचो मल्टीपर्पज आमचो आमच्या टायमार आमी हिंगासर हॉल बांदलेले मल्टीपर्पज करपाक कळ्ळें न्हू इंडोर अशे व्हॉलीबॉल करपाक केल्ले तांकां तिंगा मातशे चेंजीस केलेले आहा कळ्ळें न्हू अशे इंडोर स्पोर्ट्स केले आनी वयरी मातशें शेवपाक केला कळ्ळें न्हू तसो हांवें प्रपोजल घालिल्लो आहा मात तेज्या आदी हांव एक व्हॉलीबॉल करतलो थिंगासर आमच्या भुरग्यांक शेवपाक कित्याक हें आतां आमचो पास जाता म्हणल्यार मातसो टायम वचूंक शकता ताका लागून व्हॉलीबॉल कोर्ट हांव घालतलो आमच्या भुरग्यांकय तिंगा शेवं दी पण शेवता तांकां जाता ते भाशेन भुरग्यांक स्पोर्ट्सान इनवॉल्व करूत न्ही कितें जाता भुरग्यां न्हू तुका भोवंक पावना नाल्यार तुजो आयज काल मोटरसायकली आहा मोबायल आहा आनी कितें जाता तेंचें मायंड डिस्ट्रॅक्ट जाता आनी अशें तर भुरगे शेवत न्हू ते न्हू तेंचे मायंड डिस्ट्रॅक्ट जावंक पावना ते शेवले कासार जाले घरा येयले मांय पायकी बरें दिसता चल भुरगो शेवंक वयता नाल्यार तर गेमीत ना शेवपाक भुरग्यांक तर स्पोर्ट्स एक्टिविटी ना जाल्यार कितें जाता न्हू भुरगे मागीर मोबायलाचेर तूं जाण मोबायल मागीर मोटरसायकलीचेर भोंवता आनी मागीर एक एक पाट्टे आदी भायर वयता ते जायना जावपाक हांव भुरग्यांक सगल्यांक हिंगा एकेच कडेन तांकां हांवें चिंतलां अशें शेवपाचें करपाक आतां रोडाचे म्हाजे ऑलरेडी हिंगा आमच्या चार हामेनी सान हिंगा मॅडिकला कडेन म्हाजे आतां क्लिनींग चालू जालां म्हणून आतां कॉन्ट्रॅक्टराक आयजूच फोन केल्लो केन्ना करता काय म्हणून तांकां कितें जाता न्हू तो हॉटमिक्स प्लांट न्हू बूक करचो पडटा आतां हॉटमिक्स प्लांट ताका 27th तिणें सांगलां आपूण हो चालू करता म्हणून तो करपाचो आसलो बेगी मात ताका तो कोड लागलो ना कोड लागना कित्याक ऑलरेडी वर्क ऑर्डर मेवली ताका ही म्हाजी चडशी आतां हांवें इनॉग्रेशन केल्या न्हू ताका म्हाका कोड वा कांय लागना प्लस हिंगासर म्हाजी एक पायपलायन आमच्या पळय ह्या ग्रावंडा कडेन सान न्हू सारकी पुलीस आवटपोस्ट आहा न्हू थिंगासर कितें जालां थिंगा एक आदली पुर्तुगेज टायमाली एक शिमिटाची पायपलायन आहा आनी ही पायपलायन इतल्या वीक जाल्या ताका जॉयंट मारून आतां चान्स ना म्हाका ते प्लंबरांनी सांगलेले फाटल्या दिसांनी हे मातशें इमर्जंसीचेर घे
नाल्यार केन्नाय जर आतां तर ती मोडली न्हू जाल्यार लोक न्हू एटलिस्ट 5-6 म्हयने उदीक नासतना उरतले. हे आमचे गांवचे लोक हे जे पायप लायन यूज जाता पळय ते, ताका लागून तो म्हणालो मातशें घे कशें अशें, कित्याक आनी कनेक्शनां दिवंक जायना कळ्ळें न्हू. ताका लागून ती पास केल्या, तेजी वर्क ऑर्डर जाल्या, फाटल्या दिसांनी इनॉग्रेशनूय केला. आनीक आतां कितें जालें न्हू, अशें आमी चिंताले की पयले पायप लायन घालून मागीर रस्तो करपाक, मात कित्याक म्हाका थोडे खुबशे आमचे सपोर्टर आनी आमचे भाव कितें म्हणाले, गांवचे भाव, ते म्हणाले पळय आतां पायपलायन घालें ते सारकें तेंचे, पायपलायन घालून गेलो न्हू जाल्यार कितें जाता, तो वयर जर आतां रिनशेड पान केलो न्हू तर रोड चेपता, आनी हॉटमिक्स पासून केले जाल्यार तिका चेप पडटले. ताका लागून हांवें चित कितें चिंतलां, आतां पयलो हांव रस्तो करता, रस्तो केलो न्हू. हांवें ते प्लंबराक सांगलां, ताका विचारलें पायपलायन हूंय बसयतले आमी, तो म्हणालो लास्टाक पासून त्या शोल्डराचेर म्हणजे रोडाच्या भायल्यान ती तर पायपलायन घालूंक जाता म्हणलां तेणें. ती तर घालूंक जाय जाल्यार चड आनी चड बरें आसली वस्त, ती हांव घालून दवरतां कळ्ळें न्हू. केन्नाय कितें इमर्जंसी येयली, काडली कोणाचें कितें उदीक पायपलायन तर हें जाल्या जाल्यार ती ताका जॉयंट मारपाची कळ्ळें न्हू. म्हणजे लोकांक जाता ते भाशेन आमी स्मूथ करून दिवपाचें, कित्याक हांवें टांक्यो मागल्या, 2 टांक्यो आज सांताक्रूज म्हाजी फायल गेल्या ऑलरेडी भितर, कित्याक एनओसीक लावन उरलेली ती, म्हाका युनिवर्सिटीची एनओसी जाय आसली. मागीर हांवें सीएमाच्या फुड्यान वचून म्हाका सीएमान मागीर फोन मारलो युनिवर्सिटीक, मागीर थ्रू मागीर तेंचो युनिवर्सिटी पळय आतां हेड आहा तेणें म्हाका ती एनओसी दिली. ती एनओसी दिवन आतां डिपार्टमेंटाक आतां ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 1-3 म्हयने जाले कळ्ळें. आनी आज सांताक्रूज लोकांचे हांव थँक्यू म्हणटा वॅली व्यूचे, कित्याक तेणी ऑलमोस्ट 1,000 जमीन सुमार तेणी सांगलां कितें, हांव तुमी तिंगा टांकी घाला, तेंकाय बऱ्याक पडटली 2 टांक्यो, एक सांप जावं आनी एक 24 मिटर हायट टांकयेची चड गरज, कित्याक जी हायटीचेर पळय आतां घरां आहा न्हू हांव सांताक्रूज, हीं सगळीं घरां कितें जाल्यां तेंकां न्हू उदीक येयना हायटी घातलेल्या भाग. मामीन एक टांकी बांदल्या ती हायटीचेर बांदल्या हिंगा चिंबला, थिंगासरी हांव ऑनलीच टँक घालतलो. आनी हे तर चार टांक्यो आनी 5 सम्प घालपाक केल्या, हे तर जालें न्हू आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी कांयच उदकाय प्रॉब्लमाचें ना. हें म्हाजें काम चालू आहा, सीएमान म्हाका इन्शुरंस दिलेले आहा हें कोता म्हणून. आनी आमकां सीएम सारको डायनेमीक मेळिल्लो आहा, एक्टीव सारको, केन्नाच तो असो म्हाका तरी केन्नाच ना म्हणना. आनी ताका हांवें पयलेंच सांगलेलें आमची कामां आमची सगळीं कंप्लीट करून दी म्हणून, आनी तेणें सांगल्या ते हिसपान तो कामां करता म्हणून म्हाकाय खुशी भोगता, कित्याक मेन कितें आहा पळय लोक आमकां निवडून हाडटा कामां करपाक. आनी हांव निवडून येयलो आनी घरा बसून रावलो, थोडे कितें म्हणटा तूं कामां कांय नाका तूं घरा बसून राव, मात तशें जायना ती, घरा बसून रावलो जाल्यार फाल्यां दुसरे लोक म्हणटले आरे कितें केलें. आनी तशेंच गरीब लोक येता, थोड्यांक उदीक ना, थोड्यांक लायट ना, थोड्यांक कामाक जॉबां ना, कांय ना, अशें अशें खुबशे आमचे कॉन्स्टिट्युएंसीन न्हू इतले प्रॉब्लम आहा. आमची कॉन्स्टिट्युएंसी न्हू 10 वर्सां फाटीं गेलेली आहा कळ्ळें. आनी कितें जालां, आतां फाटल्या दिसांनी पासून म्हाका थोडे MLA मेवता, मिनिस्टर मेवता, म्हाका म्हणटा तूं इतले फास्ट फास्ट कित्याक करता कळ्ळें, इतले फास्ट फास्ट करूं नाका रे म्हणटा, तूं म्हणटा पळय म्हणटा लोकांचे म्हणटा आतांच करीत जाल्यार म्हणटा कितें जातलें म्हणटा फुडें अशें कामां करपाक. मात कितें आहा तेंकां खबर ना आमची सिट्युएशन कॉन्स्टिट्युएंसीचे, आमचे कॉन्स्टिट्युएंसी अशें जालां की आमची कॉन्स्टिट्युएंसी पळयता वय आमचे कॉन्स्टिट्युएंसीचे कितें जालां न्हू, कितें आतां आमची कशी फाटी गेलेली आहा. आनी हांव जितलीं कामां करता न्हू तितलीं उणी कशी कळ्ळें न्हू, हिंगा कामां भरपूर आहा करपाची. आनी हांव आसा सर हांवें करतलो, कित्याक म्हाका जाय लोकांची सगळीं कामां जालेली आनी लोक आमचे हॅप्पी आसलेले. आनी मेन म्हणटा ते लोकांक सुसेग, अशें गांवकारांना मेन म्हणटा सुसेग हाड, लोक सुसेग आसा हें पुलीस हिपान सांगलेलें आहा. आमकां हिंगा शांती जाय, आनीक घरांनी जे केन्ना गोच्चे प्रॉब्लम आसता, केन्ना एक्सिडेंट जाले प्रॉब्लम आसता, ते जाता तितले तेका मिटय म्हणून सांगले, जाता तितले मिटलेले न्हू, कित्याक नाल्यार कोर्टान कशी गेलेली म्हाकाय तसले ना, कित्याक बऱ्यापणान जाता जाल्यार करपाची. आनी जे कोण अशे लोपडेपणां करता, कोण अशे कोण फायली घेता, कोण कोणाक मारता, कोण हप्ते घेता, असले ती गांवांनी सिरियस घे म्हणून कळ्ळें. अशें गांवान म्हाका हिंगा सुसेग जालेलो जाव, आनी हें सगळें हांव करूंक पावलां आमच्या गांवच्या लोकांक लागून, आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीच्या लोकांक लागून, जेणी म्हाका निवडून हाडला म्हणून हांव हें सगळें करूंक पावलां, नाजाल्यार हांव हें करूंक पावपाक नाहलो म्हणून हांव तेंचोय चड चड उपकारी. ते वयल्यानूय नेट येतले का? हय. Thank you.